ही चॉकलेटी रंगाची जी अळमी दिसता तांकां कितेंच नांव गोंयांत ना. कोणी आतां रानांत भोंवपी सुद्दां मनशाक किंवा जाणटेल्यांक विचारीत जाल्यार तांकां अळमीच म्हणटले ते आनी ते आसतले आनी ताचे फुडें कांयच ना. पूण आमचे सारके शास्त्रज्ञांक गोवा विद्यापिठांत आमी जे हाजेर अभ्यास करता ही एक नवी जात आसा अळम्याची गोवा विद्यापिठांत सांपडिल्ली. हाजें सायंटिफीक नांव आसा झेरुला गोवानेन्सीस अशें दवरलां आमी गोंयच्या वेल्यान. ताचें कारण अशें आसा की कुशिल्ल्या लाकडाचेर येता आनी तें लाकूड हांगा पोंदान बशिल्लें आसता आनी तातूंतल्यान एक दाणारो कसो भायर सरता आनी तो मागीर मोठो मोठो जावन तातूंतल्यान अळमे तयार जाता. आनी अळम्यांक पोंदान हांगा तुमी पळयात सत्रेच्या भशेन हांगा अशें हे कशें असतात खापा खापा कशी सोरयो कश्यो आनी ह्या प्रत्येक सोरयाचेर हजारांनी लाखांनी बियां असतात आनी ती शिपडटात सगळी. आनी पळोवपाचें आसलें जाल्यार ही अळमी अशें एकमेकांक तेंकून आशिल्ली आनी ती मागीर खणून आमकां काडची पडली. आनी कित्याक जाणा तांचो अभ्यास करता आसतना पोंदान जो ताचो दाणारो आसता किंवा मूळ आसता ताका सिडोरी जावं किंवा खोटें मूळ म्हणटा ताका, हें खरें मूळ न्ही. वनस्पतींक बी झाडां पेडांक बी मुळां आसता तसलें मूळ न्ही. ही एक बुरशी एक तरेची फंगस ही फंगस हांगा सकयल ताका एक कुशिल्ल्या लाकडाचो कुडको तेकिल्लो आसता जाल्यार त्या कुशिल्ल्या लाकडाच्या कुडक्यांतल्यान ती मागीर मांडून मांडून इल्लो भातो चितो तो पसरून भितर जमनीच्या पोंदान जेन्ना पावस भरपूर पडटा. ह्या वर्सा ही अळमी आमकां मेळपाचें कारण अशें आसा की हें आतां जून 2018 25 जून भायर आज बारीक बारीक पावस पडटा. गेल्या 25 दिसांत 900 मिलीमीटर म्हणजे वर्साचो 37% पावस पडिल्लो आसा. म्हणटकीच इतलो पावस पडटकीच कितें ना कितें जमनी भितर प्रक्रिया जाताच आनी तो पालो कुसता गरम जाता आनी मागीर ह्या अळम्याचो जो चितो आसता तो पसरता सगळ्या कडेन. तातूंतल्यान ही अळमी मागीर ती आपापल्या वैशिश्ट्या प्रमाणे तयार जाता. आतां ही 3 अळमी जी आमी एकठांय केल्या युनिवर्सिटींतल्यान ही एक नवी जात आसा म्हणूनच हें कोंकणींतल्यान हांवें जें आतां डॉक्युमेंटेशन केल्लें आसा गोवा विद्यापिठांत तें म्हत्वाचें आसा. कित्याक ही नवी जात सादारण लोकां पर्यंत केन्नाच पळोवपाक तशी दिसची ना. ती आमी ड्राय करून बी दवरतात पूण ह्या जातीचो फायदो असो आसा की हातूंत एंटीबायोटिक्स मेळिल्लीं आसा शास्त्रज्ञांक. म्हणटकीच आमी ताचेर संशोधन करूंक सोदतात की हातूंतल्यान आमकां वुडमॅन्सिन्स नांवाची एंटीबायोटिक्स मेळूंक शकतात काय म्हणून. आतां आमचो अभ्यास करता आसतना खूब काळजी घेवची पडटा कित्याक हे सगळें आमकां तपासचें पडटा. हे कितले लांबी रुंदी आसा हाजी, हाजो रंग कितें, मागीर हाजो दाणारो जो आसा ताजी स्टडी करची पडटा आनी ताजे स्लायड्स करचे पडटा. आनी अशा पद्दतीन तांच्या 200 गुणधर्मांचो म्हणजे प्रॉपर्टींचो अभ्यास केल्या उपरांतूच आमकां कळटा की ती एखादी नवी जात आसा काय ती खबर आशिल्ली जात आसा. कित्याक ह्याच जातीन 400च्या वयर जाती आसात. ह्याच कुटुंबांत 400च्या वयर जाती आसात. म्हणटकीर आमकां 400 जातीची म्हायती पयली घेवची पडटा की 400 जाती आनी हे जाती कितें फरक आसा. जाल्यार ही गोंयची जी जात आसा जिका आमी गोवानेन्सीस म्हणजे गोंयांत जाल्ली जात अशें नांव दिल्लें आसा त्या जातीचें वैशिश्ट्य अशें म्हणजे हाजो दाणारो खूबच लांब आसा. म्हणजे जवळ जवळ तुमी पळयात की हो खुटो किंवा दाणारो आसा तो 35 सेंटीमीटर सुमार लांब आसा. फुटपट्टेच्या परसूच लांब आसा. हाजी कॅप जी आसा ती एक व्हडली तुमकां अळम्याची अशी व्हडली कॅप दिसता. आतां ही अळमी गोंयांत खायना कित्याक येतातच पयलीं कमी एकोडी दुकोडी येतात तिकोडी बी ती आनी ती कोणूच पुनम खावपाच्या परिस्थितींत ना. आनी प्राचीन काला पासूनय कोणें खाल्लें आसत जाल्यार ताची कितेंच नोंद खंयच मेळना आमकां. खायना ताजो अर्थ ती विशारी अशें जायना ताजो. पूण सादारण मनशांनी जांकां कसल्याच तरेच्या अळम्याची म्हायती ना तांणी असली अळमी दिसली जाल्यार ती केन्नाच खावची न्ही. उलट तांणी ती आमकां हाडून हांगा आपल्या खर्चान संशोधना खातीर डोनेट करची. म्हणटकीच ज्ञानान थोडी भर पडटली. आनी ही जी अळमी आसात तांचो अभ्यास करपाक गरजेचो आसा कित्याक आज गोंयांत रानावनांनी ह्या जातीची अळमी मेळटात पूण तरी तांची म्हायती आमचे पर्यंत लोक पावयनात. दुसरी गजाल अशी आसा की अशी खंय अळमी दिसली जाल्यार ती रोखडीच वर्तमानपत्रां कडेन धांवन ती निसर्गाचो चमत्कार नवीन जातीचे अळमे बिळमे म्हणून जे आज धांवपळ करतात खूब जाण बातम्यो घालपाक ती चूक आसा पद्दत. कित्याक हे अळम्याचें ज्ञान जें आसा तें विज्ञान तें सगळें अशा प्रयोगशाळांनी व्हडल्याच आमच्या सारक्या शिकपाचें आसता. तातूंत सादारण मनशान कितेंच करपा सारकें ना. ताणें तर केन्नाच अळम्याक हात लावंक जायना आनी खावपाचो कसलोच विचार करूंक जायना. ह्या उलट हांव म्हणटा की ही आतां जात आमकां कशी मेळ्ळी जाल्यार कशी तरी आमी धांवपळ करून ती कोणी लोक आजूबाजूक वता तांची नजर पडत आनी कोणें खोट मारून फातर मारून बडी मारून ताजी नुकसानी करून. कित्याक गोंयांत असल्या तरेची परिस्थिती खूबच वायट जाल्ली आसा की एखादी जर निसर्गान सुंदर वस्तू जर आसा जाल्यार लोक बेठीच ताजेर थुकतात, कोण खोट मारता, कोण कुडके करून उडयतात, कोण ताजी नासाडी करता. पूण कोणूच विचार करना की बाबा हे निसर्गान आतां हें ह्या वर्सा पडिल्ल्या खुबश्या बऱ्या पावसाक लागून हें निर्माण केल्लें आसा जाल्यार ह्या विशयान कोण बाबा शिकपी आसा ताची म्हायती घेवन ताजे पर्यंत बाबा आमचे कडेन अळमे मेळ्ळा ताची म्हायती पावोवची आनी मागीर तातूंतलें नवें ज्ञान आमच्या राष्ट्रा खातीर मेळटलें आनी ताचो आमच्या राष्ट्राक खूब फायदो जातलो आनी फुडल्याय विद्यार्थ्यांक आनी पिळगेक फायदो जातलो. आतां एक सादारणच तुमी हांवें ही 3 अळमी आतां हातांत धरलेले विचार करात.
आज जगभर एंटीबायोटिक्स चलना म्हणून दोतोर सगळे गंभीर आसात. कितली बरी आता आनी कितली म्हारग एंटीबायोटिक्स घाली तरी सुद्धा पेशंट आहा तो दात दिना. अशें कित्याक जाता? जाल्यार एंटीबायोटिक्स जवळ जवळ 7,000 आसात. जाल्यार 7,000 एंटीबायोटिक्स आसतना सुद्धा पेशंट दात कित्याक दिना? मिथिसिनीन रेजिस्टंट म्हणटा ते आज स्टॅफ आसात. ती कोणाकय जर एक घाय जालो आनी तो पेकना जालो जाल्यार दोतोर म्हणटा हाजेर एंटीबायोटीक हें चलन तें चलन सगळी जाली करून. अशा वेळाचेर व्हडलो प्रश्न पडटा की नवी एंटीबायोटिक्स शक्तिमान औषधां आमी खंयच्यान हाडपाची वखदां? ती खंयच्या फॅक्टरीन जातात तयार? ती खंयच जायना. ती निसर्गान असतात. ती जमनीन जे जंतू असतात तांच्या भितर असतात, बुरशी असतात तांच्या भितर असतात. आयज मेरेन जितली एंटीबायोटिक्स काडिल्ली आसात सोदून ती सगळी आमकां वेगवेगळ्या जिवांनी दिल्ली आसा. तातूंत अळमी नांवाचो हो जीव आसा, ही फंगस. म्हणटकीच सायंटिस्टांक इंग्लंडांतल्या जेन्ना नव्या तरेचे एंटीबायोटीक मेळ्ळे, उडमॅन्सिन नांवाचे तशेंच स्ट्रोबिलोरीन नांवाची 2 तरेची एंटीबायोटिक्स तांकां मेळ्ळी आमच्या भितर, तेन्ना तांकां खूब आनंद जालो. कित्याक तांकां कळ्ळें की आतां कसली जर गंभीर दुयेंसां जाली जाल्यार तांचेर ह्या अळम्यान मेळपी एंटीबायोटिक्सचो वापर करपाक जाता. म्हणजे आज गोंयांतच इंग्लंडाक वचपाची आमकां गरज ना अळमी सोदपाक किंवा तांचे कडेन भीक मागपाक की आमकां बाबा ती दियात तुमचें नॉलेज आहा ती. आमच्या देशांतच आमी कश्ट केले जाल्यार आनी आमची नैसर्गीक संपत्ती आमी सांबाळली, ताजो वेवस्थीत जर आमी वेळच्या वेळार आळस करनासतना जर लॅबान हाडून अभ्यास केलो आनी ताजेर आमी माहिती दिवपा सारकी अशी जर डॉक्युमेंटरीज बी तयार केल्यो जाल्यार लोकां पर्यंत ती पावता आनी विद्यार्थी शिक्षक ताजो फायदो घेतात. इतलेंच न्हय, जर भायलेय जे लोक पळयतात इतर राज्यांतले बी तांकांय कळटा की ह्या हातूंत खरोखरच बायोटेक्नॉलॉजी, ड्रग इंडस्ट्री, फार्मास्युटिकल इंडस्ट्री हांच्या दृश्टीन मोलादीक कितें तरी भितर आसा इन्फॉर्मेशन. म्हणून आज ताका कसलेंच गोंयांत नांव आज मेरेन कोणें दिवंक ना. चॉकलेटी अळमे किंवा बिस्कीट कराचे अळमे कितेंच आमी दिवंक शकना. आतां म्हाकाच हाचें नांव तयार करचें पडटलें. म्हणटकीच तुमकां जर हो व्हिडिओ पळोवन जर कितें विचार आयले की हे बाबा अळम्यांक आपूण कितें तरी नांव सुचयता जाल्यार तुमी तें जरूर सुचोवपाक शकतात. आनी ते जर मुदयेतीक जर आसत जाल्यार आमी ताजेर विचारूय करूंक शकतात. हांगा हांवें एक अळमे ताजो पृष्ठभाग किंवा ताजो सरफेस आहा तो तुमच्या मुखार असो धरला. ताजें कारण हांगा फोकस जर करीत जाल्यार तुमकां कळटलें की हाजेर एक धवो पावडर कसो आसा. तो पावडर म्हणजे ती सगळी बियां हाजेर पडल्यात अळम्याची आनी ती बियां हातूंतल्यान पडल्यात आनी ती बियां किल्लूंक शकता, हाजेर किल्लची ना ती. पूण ही अशी लाखांनी बियां ह्या अळम्याच्या भितर आसतात. म्हणटकीच आमी विचार करूंक जाय की निसर्गान हांचें काम म्हत्वाचें आसतात. ही दुर्मीळ अळमी जायत आसात, ही गोंयच्या भितर जंगल भागांनी सापडटात, तांची जतनाय करपाची गरज आसा. आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणजे ज्यांची अळम्याची असल्या म्हायती कोणाकच ना तांणी ती तांच्या वाटेक वचपाक जाय. आनी खंय दिसली तुमकां जाल्यार रोखडीच इन्फॉर्मेशन आमकां हांगा गोवा विद्यापिठांत तुमी कळोवपाक जाय.